Like, subscribe, and get notified. Citizens have raised serious issues over the 6 days given to respond to the CZMP 2019. They have demanded at least 2 months for feedback. They have been assured by the TCP department that there was a misunderstanding and time will be given, but citizens are demanding a written circular since notices have gone to people. Listen to the details. आनी आमच्या सगळ्या नुस्तेकारांच्या लायव्हलीहूड हिंगा आमचे जावं भुरगे जावं बायलो जावं दादले जावं हे न्हंयचेर आसा खूब वर्सां जालीं आयज पासून ते न्हंयचेर आपले हेचेर लायव्हलीहूड चालूच आहा तांचो सो जेन्ना 2011 CZMP प्लॅन येयलो तेन्ना आमचे पंचायत वेल्ली जावं आंबेली आसोळा चिंचणी सगळे एकठांय जाले लोकांक एकठांय करून आख्खे आमचे न्हंयचें मॅपींग केल्लें खंय नुस्त्याक जाता खंय भाट पडटा खंय आमचे हारयो दोत्ताय व्हळां दोत्ताय ते सगळे आमी मार्क करून दिल्ले तर 2011 प्लॅनाचेर आनी तेन्ना आमचें कन्सल्टेशनूय जाल्लें तेन्ना आमी पब्लीक हियरिंगाकूय गेल्ले आनी आमचे व्यूजूय घातले सो आतां 2019 हो CZMP प्लॅन आतां सडनली म्हणपाक लागले पंचायतान नोटीस येयला आनी बाय 20 अभिजितान सांगलें बाय तेजे रिप्लाय करपाचें कितें ऑब्जेक्शन आहा ती सो कांय पंचायत आज पासून खबरूय ना कोणें डावनलोडूय केलो ना आनी नोटीस बोर्डारूय मारलें ना तेका लागून आमी येयल्ले आयज डायरेक्टराक मेळपाक सांगपाक हो टायम तुवें 6 दीस दिला तो पावना आमकां 2 म्हयने तरी जाय म्हणून सो डायरेक्टरान एक एश्युरन्स दिला तें कितें मिसअंडरस्टँडींग जालां ते नोटीस पंचायतान वचपाक नाका आहलें खाली BDO लेवलाचेर आसपाक जाय आहलें सो तो आतां BDOचे ते लेवलाचेर सोन फुडलो प्रोसेस जसो 2011 केल्लो कन्सल्टींग आनी टायम दिलो आमकां मॅपींग करपाक सगळें स्टडी करपाक टायम दिता म्हूण सांगलो आतां अभिजितान सांगलां आतां तोंडान सांगलां म्हाका दिसता तेमी आतां एक सर्क्युलर कितें काडून सांगपाक जाय अमको टायम आमकां केन्ना स्टार्ट जालें तें कन्सल्टेशन वो आमकां हेच्या न्यू प्लॅन कोण आमगे सजेशन दिवपाक कितलो टायम दिता तो आमकां कळपाक जाय मुखार कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणल्यार CZMP 2011 आनी फुडारान 2019 ह्या कायद्यात हे डिसायड जातले आतां कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन CZMP 2011 तयार करपाक सगळे गोंयचे पंचायतींनी खूब लोकांनी भायर सरून आपले मॅप तयार केले आनी सबमीट केले आनी तो CZMP 2011 6 नोव्हेंबर 2022 नोटिफाय जालो तातूंत भरपूर चुको आसात लोकांनी जें सांगलां तें करूंक ना पूण आतां 14 तारखे ह्या म्हयन्याच्या आमकां थोडे पंचायतींतल्यान कळून आयलें की पब्लीक नोटीस घाल्या आनी लोकांक सांगलां की CZMP 2019 तयार जालो आनी ताजेर तुमकां कमेंट करपाक फक्त 20 तारीख लास्ट डेट म्हळ्यार फाल्यां आनी जायते पंचायतीन असली नोटीसी येवंक ना जायते पंचायतीन नोटीस घाल्या सो हे लोकांक सगळ्यांक एक व्हडलो हुस्को जालो की बाबा आमकां CZMP आमचे माथ्यार सरकार घालूंक सोदता काय आनी हे पळोवन आमी थोडे नागरीक भायर सरले आनी आयज डायरेक्टर ऑफ एनवायरनमेंटाक मेळ्ळे आनी डायरेक्टर ऑफ एनवायरनमेंटाक आमी जेन्ना हे ताजे मुखार दवरले तो म्हणपाक लागलो ना आमी कन्सल्टेशन करतले लोकांक सारको टायम दितले हें तेणें आमकां तोंडान आश्वासन दिलां आमी ताका सांगलें की तूं प्रेस स्टेटमेंट काड कित्याक सगळे लोकांक गांवांनी प्रेस नोटीस आयल्या की 20 तारीख लास्ट डेट जाल्यार तुमी आज इमिजिएटली प्रेस नोट काडूं जाय पूण ताणें काडपाक तयारी सांगूंक ना आनी आमकां सांगलां की तुमी प्रेसाक सांगा प्लॅन म्हाराज जेन्ना तेणी नोटिफिकेशन काडलेलें 2019 आमचे विलेज प्लॅन म्हाराज कसो हो प्लॅन जावो CZMPचो तो आमी तांकां आमी हांगासर तेंचे हितून आमी इनवॉल्व केल्लो आसा आतां आमी साहेबाक मेळोंक येयल्ले डायरेक्टराक तेन्ना हांवें ताका ही आमची लॅटर इनवॉल्व केल्या ती ताका परतून दाखयल्या तेणें वाचून पळयल्या ती आनी आमी टायम मागला तेजे कडेन आख्खे गोंयच्या लोकां कडेन आमी मागता की सगल्यांनी हितून पार्टिसिपेट करून एक्टिवली पार्टिसिपेशन दिवन आपलो गांव राखपाचो कित्याक आमच्या गांवांत पळय रिवर्स पळय भितर सरल्या आनी आमी सगळे तेजेर पोट भरता जरी तर हेणी ते सोडून आपल्याक जाय तशी तर मनमानी करून सरकारान आपल्याक जाय तशें हें दाखयलो तेजो स्टेटस चेंज केलो जाल्यार आमी गोंयचो लोक सारको त्रासान पडटले म्हणून हांव मागता गोंयच्या लोकां कडेन आमी ते साहेबा कडेन टायम मागला आमकां आनीक 2 म्हयन्याचो टायम दी हितून पार्टिसिपेट करपाक सगळे लोकांक घेवन तेणें सांगलां आपूण ही लॅटर काडटा म्हणून तुमी तेजे कडेन वचून हें करूंक जाता तेजी पार्टी घेवंक जाता. थँक्यू.
टायम मेळना जाल्यार आमी आमचे स्टेप कितें आसा आमी घेतले. आनी एक इश्यू आसा की हें पब्लीक कन्सल्टेशन CRZ नोटिफिकेशनातूच क्लियरली बरयलां अंडर एनेक्शन 4 पॅराग्राफ 6 पब्लीक कन्सल्टेशन, वायट पब्लिसिटी, पब्लीक हियरींग हे सगळे तातूंत डिटेलान बरयलां. सो तांणी आमकां लोकांक सांगनासतना मुखार गेले जाल्यार आमी डेफिनेटली कोर्ट आमचे फावरात रुलींग दितलो, हातूंत दुबाव ना.